ओल्ड गोवा पुलीस स्टेशनार बाब मारियानो हाच्या बरोबर मुद्दाम आयिल्ले अमित पालेकार, हांव आनी शंकर पोलजे. आनी विशय म्हणजे सगळ्यांक खबर आसा की जो विशय जालो आमच्या गोंयचे सायबाचो अपमान जालो. ज्या व्यक्तीन जो कोण गौतम खट्टर म्हणून जाणें जें भाश्य केलें गोंयच्या सायबाचेर आनी ज्या पद्दतीन तेणें जे शब्द वापरले. हांव एक हिंदू तरी आसतना म्हाका इतकें वायट दिसलें, दुख्ख दिसलें. म्हाज्या सारकेले म्हाका दिसता प्रत्येक धर्माच्या व्यक्तीक हें खंय तरी वायट आनी ताजें दुख्ख जालां आसतलें, कारण जे शब्द तेणी वापरले म्हाका दिसता ताजो जितको कडक शब्दान निशेध करप तितको कमी. त्या खातीर अशे व्यक्ती आज गोंयांत येवन आमचे भितर फूट घालपाचो प्रयत्न करता. आनी खास करून सांगपाक सोदता की गोंयचो सायब हो आमच्या सगळ्यांचो लागचो, जवळचो, मनांतलो आनी खास करून आमच्या खातीर तरी सामको लागचो, कारण आमी ताच्या पांया कडेन ल्हानाचे व्हडले जाले. आमी पळयता की गोंयच्या सायबाचें दर्शन घेवपाक, ताजे कडेन खुबश्यो गोश्टी मागपाक, सांगणी करपाक ह्या वाठारांतलेच न्ही, गोंयचेच न्ही, देशभरांतले देशांतल्या भायले लोक सगळ्या जाती धर्माचे एक भावार्थान येता. तो भावार्थ आमच्या गोंयच्या सायबाचेर प्रत्येकाचो आसा आनी तो सदैव आसतलो. आमी आज पळयता की ज्या स्टेजीर हें भाश्य जालें, तो कोण गौतम खट्टरान जें उघडपणे भाश्य केलें, जवळ जवळ तो म्हाका दिसता एक 2 ते 3 मिनटां गोंयच्या सायबाच्या विरोधान उलयलो. आनी थंय एक तो मंत्री आनी बाकीचे 2 आमदार आसले, खास करून माविन गुदीन हो मंत्री तें भाशण आयकता, ताचें भाश्य आयकता. खरेंच दुखद गोश्ट, कारण जो माविन गुदीन हांव सांगपाक सोदता की खरें म्हणशाले तेणी उबो रावन इमिजिएटली ताका बंद करपाक जाय आसलो आनी ती स्टेज सोडून वचपाक जाय आसलो. हें आपल्याक तुजें पटना पूण हांकां सत्ते फुडें हांकां देव धर्म जात बी कांय लागना. हांकां आपली सत्ता ही श्रेश्ठ. खास करून लोकांक सांगपाक सोदता, हे माविन गुदीन ज्या स्टेजीर आसलो त्या स्टेजीर हें भाश्य तेणी केलें त्या मनशान, आनी तो माविन गुदीन जर हें आयकून ओगी रावता म्हणजे ताका कांयच पडलें ना देवाचें. आनी खरें म्हणशाल्या अशा पद्दतीच्या मनशा बद्दल येणाऱ्या विधानसभेच्या निवडणुकीत सुद्दां लोकांनी विचार करपाची गरज आसा, कारण अशे लोक खरें म्हणशाले हेंची जबाबदारी आसता की अशें वक्तव्य तांकां करपाक दिवपाक जायना. पूण खास करून आज जो प्रयत्न चालू आसा, अमित बाबान सांगलें की BJP कडेन आज BJPच्या विरोधान एक प्रचंड विरोधान वातावरण आसा वेगळ्या वेगळ्या मुद्द्याचेर. खंय तरी त्या मुद्द्या वयल्यान लोकांचें ध्यान भटकपाक, एक डायवर्ट करपाक हे खंय तरी विशय हाडटा. आनी म्हाका दिसता जे खरें म्हणशाल्या जो इन्सिडंट जालो तितून प्रत्येक गोंयकारांक दुखलेलें आसा. आनी ह्या मनशाक जो कोण गौतम खट्टर आसा, आमच्या खरें म्हणशाल्या आमच्या हिंदू धर्मान खरें म्हणशाल्या बरयल्लें आसा, सर्व धर्म समभाव, म्हणजे सगळ्या धर्मांक समान एक ताका मान दिवप, सम्मान दिवप. की प्रत्येक धर्माक, प्रत्येक व्यक्तीक आपल्या धर्माचो अभिमान आसा आनी आसपाकूय जाय. पूण हेजो अर्थ असो न्ही की दुसऱ्या धर्माक कोणी तरी ताचेर टिका करप, दुसऱ्या धर्माच्या संतांचेर टिका करप, दुसऱ्या धर्माच्या देवाचेर टिका करप, हो नैतिकता, हो अधिकार कोणाक ना. त्या खातीर आज जे आमी गोंयांत एकोपान रावल्ले आसा, आमचे मदीं फूट घालपाचो अथक प्रयत्न जातलो. आमी अशा व्यक्तींक, म्हाका दिसता जी व्यक्ती आसा गौतम खट्टर, तेजेर कडक कारवाई जावची, बेगींतल्या बेगीन ताका अरेस्ट करचो. आनी जशें अमित बाबान सांगलां की ताका ती सेक्शन्स लायतली ती सामकी कडक लावची आनी ताका बेगींतल्या बेगीन अरेस्ट करून हेज्या फुडें ताका गोंयांत तरी प्रवेश बंदी दिवची, अशी आमची मागणी आसा.